Hey guys, welcome back to my another new vlog guys. आता हांव नेसोला हांव वयता बेगीन मार्केटा वयता. ओके, होलसेल मार्केटा वयता भाजी बी हाडपाक. खूब पयस आहा न्हू, हांव न्हू आतां कितको वयता तें. आयज संडे बस बी नाय आनी आतां पावस काळें गोरें जायत आहा तरी हांव वयता तेशें पूण वयता. ओके, हांवें रांदिलां आतां बिरयानी केल्या. आतां हे दुसरी व्लॉग स्टार्ट करता. त्या व्लॉगान दाखयली तुमकां ती बिरयानी कोत्ती. हां, हेचे पयलीं चला हांव मेळटा तुमकां. आनी थिंग मार्केटान म्हाका होलसेलाक मेळ्ळें आनी शूट करपाक पावस बी ना जाल्यार हांव मागीर कोत्ता. ओके, आनी दाखयता कित्याक व्हडली मार्केट आहा गायज तें. आनी हेचे पयलीं हांव सांगता म्हगे पयलीं चॅनलार सगळी दाखयलो हांवें A to Z सगळी पुना कवर केलो हा. एवरीथींग होलसेल, फीश मार्केट, भाजी, वेजिटेबल, एवरीथींग. बट सगळी गेले. आतां परतून न्यू स्टार्ट केलें न्ही, आतां नव्यानसान दाखयता सगळें. हां, स्टे ट्यून गायज. आनी आमी वचोन बेगीन भाजी घेवन येया. ओके, सो गायज हेंचे आतां मार्केट यार्ड येयलां आनी चोय कितू गर्दी आहा. तिचे पुरे पार्किंग फूल आहा. आनी काल हांवें सीम चेंज केल्ली 4G सान 5G केल्ली म्हणून मुगे सीम एक्टिवेट जालें ना अजून. तो जीपे जायना म्हणून आतां हिंगा ATM येयलोले पयशे विड्रॉ करूं. कित्याक भाजी व्हरायन जाल्यार येयन बेश्टी वयची ना न्हू, म्हणून आतां हांवें पयशे काडले आनी आतां हांव भाजी घेवपा वयता. आनी तुमकां दाखयता खूब लूटी आहा गायज. आनी पावसूय येता चोय ह्या भाशेन. हांव मार्केटान भितर वचोन भायर सरलें. जीपे चलना न्हू. चोय कितू लूट आहा चोय. हे होलसेल मार्केट चडूच लूट आहा. 2-3 भाजी घेवन हांव झूप करून भायर सरता आतां. कळ्ळें न्हू. हिंगसान चोया हिंग कितें मेळटा हे सायडीन चोयन मागीर ते सायडीन वयता. इतू पयस येयले जाल्यार भाजी घेवन वयतले न्हू गायज. बेश्टे हातीन वचोन इतू पयसान कांय हें ना, मिनींग ना. म्हणून आतां हिंगसान वयता. ते सायडीन फ्रूट मार्केट आहा, हे सायडीन वेजिटेबल मार्केट आहा. तो वेजिटेबल मार्केटान पयलीं वयता. ओके, चोया केशें आहा तें. 100 रुपया 3 किलो. भैया ड्रैगन फ्रूट कैसा दिए? ड्रैगन फ्रूट 100 रुपया किलो हूँ. ड्रैगन फ्रूट ये होलसेल मार्केट है नु. कोथमीर कैसा दिए भैया? 10 रुपयान एक हूँ. आनी आमगे थिंगा 20 रुपये 25 रुपये सांगतात एक एका. ह्या भाशेन मार्केट आहा. हिंग लोक भितर बाजार घेवन हिंग बसताय निघताय जाल्यार हिंग चल आयज कोथमीर आनी पुदिना हांवें. आनी म्हाका तें नाका, म्हाका जाय दुसरी भाजी. सो हांव तो भितर वयता आतां मार्केटान. थंयसर कोथमीर चोय हिंग भितर चोया कितें मेळटा चोयन घेवपाचें. थंय भेंडी हाय, भेंड जाय म्हाका. भेंडी कैसा दिये? भेंडी कशी दिली? आणि फुलवर कशी दिली? कशी नाही कशी दिली? 20 रुपये किलो टमाटे. इरिटेटिंग लाईक यू नो. बीन्स कसे दिले? 60 रुपये. Guys, 60 rupees beans. सगळे बीन्स है, फ्रेंच बीन है 60 रुपया किलो. 1 किलो घेऊन सगळ्याचे 60 म्हणटाय. 50 दिलं जाल्यार घेता जाल्यार 90. भेंडी कशी दिली? 60 रुपये भेंडी. कोण म्हणटालो 50 रुपयाचो येता. 50 रुपये भेटून घेया. हे होलसेल मार्केट गायज. हे सगळ्या इंसान मागीर तुमकां घेवची पडटा. ओके, चड म्हारग आहा भाजी. आतां श्रावण म्हयनो चल्ला आनी हे सगळें मार्केट यार्ड आहा. होलसेल मार्केट यार्ड. आतां मार्केट आतां तेंगे टायम जायत येयला बंद जावपाचो. थोड्या वखदान बंद जातलें. 2 अडेच म्हळ्यार काबार. मागीर कांय आसची ना.
सकाळ फुडें आसा सकाळ 4 येता तें मार्केट ओके 4 लागोता तो काही ना आतां हांवें घेयला हाली कॅप्सिकम घेयला 1 किलो सकल घेवपाक मेळना तुका उणी दिनाय तें सो हांचे ह्या भाशेन सगळें हांचे अशें करून हा सगळें कळ्ळें न्हू अशें करून हा हें सगळें हांचे लिंबे हाय 20 रुपया 5 हे लिंबे तेंचे हांव मार्केट काबार जावपा येयलें सो हांव फटाफट घेता आनी भायर सोदता कित्याक पावत म्हळ्यार 4-5 जातलीं गारयेक म्हळ्यार ककड़ी कैसा दिए ककड़ी 30 रुपए आणि ये 80 का किलो 50 का आधा और ये 30 रुपए किलो 30 रुपए किलो ओके गाइस 30 रुपीस kg ओके सो गाइस चहांचे सगळे काय ना सकाळी उठेच पडटले तुम्ही दाखोवपा जाय जाल्यार कैसा दिए 40 ला अर्धा जायत गेले थोडो 80 रुपये म्हणटा 70 म्हणून सांगता ते घोसाळे हाय दादा कशे दिले दोडको ये द्या 1 किलो तो हांचे घोसाळी घेता हांव हांव हायब्रिडेड हाय सो हांव घेता हे गायज वेलकम बॅक गायज आतां हांचे देपरां 3 वर जालीं आतां मार्केटांसान येयलां गायज आतां बेग बेग न्हांवता उदक तापयतानी कित्याक जाण तूं मार्केटांस आयली न्ही सगळीं थिंग बुरशी आसताय है ना म्हणजे हांवें कितू भाजी हाडले तेचो चोया हांव मागीर दाखयता तुमकां पॅकेट करून ओके आं आतां पयलीं गरम उदक करून दवरता न्हांवपा हां आनी मागीर मेळटा तुमकां आतां उदक तापोवपा दवरला न्हांवपा हांव हेका लागून तापयता उदक गायज कॅन्स धुवपा ओके तेका लागून नाल्यार आमगे सोलर सिस्टम आहा हिंगा गरम उदक मेळटा पूण तें हार्ड उदक आहा न्हू कॅन्स पिड्या जाताय तेणें म्हणून हांव कॅन्स धुवपाकूय हें पिवपा उदकान हें कोत्ता गरम करून मागीर कॅन्स दिता हां सो अशें करून आनी आतां तुमकां भाजी हाडले ती दाखयता हेचो आतां हें भाजी कितू हाडलें हें हेचोय घोसाळे हाडले 1 किलो भेंडी हाडले हाडले 1 किलो फ्रेंच बीन आनी 1 किलो कॅप्सिकम हाडले तो कितें 1 2 3 4 जाल्यो 5 जाय आसल्यो त्यो भाजयो पूण 4 जाल्यो पूण आनी 1.25 किलो टमाट हाडले ओके तो आतां हांव हेंची न्ही 4 8 कोत्तोले म्हळ्यार 4 बॉक्स कोत्तोले हेजी 4 हेजी 4 हेजी 4 आनी 4 म्हळ्यार म्हाका 1 म्हयनो चलतले फ्रिजीन दवरले न्ही पेपराक घायन बॉक्सांक घायन कांय जायना गायज आनी हांवें तुमकां लास्ट टायमीय दाखयलो हांव किस कोन्न कोत्ता तें न्ही तेचे भाशेन हेंय कोत्तलें आनी आतां हेका हितून घाता चोय बॉक्स कोत्ता तेजी पेपराक घायन गुटलायन आनी मागीर तुमकां हांव रांदीत तेदोना दाखयतले भाजी रेसिपीज ओके सो गायज आतां हांव न्ही न्हांव वयता बोटा भूक लागल्या नाश्तो आयज ब्रेकफास्ट बी कांय करूं हांवें सकाळी फुडें काम केलें सगळें आनी हांव गेल्लें हे फाटी पियाव बी हाडलें बटाटे कित्याक गेले फाटी हाडलोलें न्ही गेल्या म्हयन्या सो ह्या भाशेन आहा हें आमगे आयचें बाजार ओके गायज थंयचें सो गायज हेंचो आतां ही भाजी हाडली न्ही ती तुमकां हांवें सांगलोलें न्ही सगळी पॅकेट कोत्ता सो ह्या भाशेन पॅकेट करून दवरता हेंचे पेपर घायल 15 डोबे हाय हे प्लास्टिका कंटेनर जाय हेंचे 1 2 3 4 1 किलो भेंडीचे 4 शेअर कोत्ता पाव किलांनी हेंचे फ्रेंच बीन 1 2 3 4 कडेन फ्रेंच बीन केल्या आनी हेंचे कॅप्सिकम ते ती उणी दिनाय होलसेल न्ही म्हणटरी तांकां ते 1 किलो घेवचें पडटा कळ्ळें न्हू थंयचे 4 पॅकेट हांवें हेच केले कॅप्सिकम 1 2 3 4 ओके गायज आतां हांकां पॅक करून तेंचे हे भाशेन तेंगे कवर आहा हांकां लीड तेंचे हां हें बंद करून पेपर बंद करून मागीर ते बरें उरताय नाल्यार पिड्या जाताय आनी हांवें हिंगा हें घोसाळे घेयले चोय ही हायब्रिडीड आहा आमगे गोंयची भाशेन न्ही ही हायब्रिडीड हाय ऑर्गॅनीक न्हय तो हेंचो ह्या भाशेन ही भाजी हांव संडे हाडटा म्हयन्याक 1 पाटी हाडटा आनी मागीर तांकां सगळ्यांक बरें करून फ्रिजीन दवरता लायनीन आनी एक दीस एक भाजी काडून मागीर हांव ती सगळी भाजी टिफिना व्हरपाक कोत्ता सो हे भाशेन ऑर्गनायज हांव संडे कोत्ता गायज कित्याक म्हगे सगळो टायम सो हितून वयता कोणाको उलोवपा देखून मेळना म्हाका पूण काम पयलीं इम्पॉर्टंट आहा न्ही उलोवपा जाग्यार म्हणून हांव म्हगे कामां बिजी उरता आनी कोणागे इंटरफियर करना कोणागे वचना गायज सो आतां हें सगळें जालें न्हू आतां
तुमकां कशें लागल तें तुम कमेंटान सांगाय. तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्राईब करूया आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा दुसरी व्लॉग करूं. तेन पासून बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग. स्टे सेफ, स्टे हेल्दी गाईज अँड बी हॅपी. ओके, बाय गाईज.